शकता जाल्यार पयलीं पावल कोण मारपाक जाय आमदारान बरोबर न्ही म्हाका दिसता हे आमदारान लक्षांत दवरपाक जाय कारण तुका लोकांनी निवडून दिला तू लोकां बरोबर रावप हे तुजे कर्तव्य आनी तुजे दायव ते रावपाक जाय आनी तशेंच दर एकलो विशय जर तुज्या कुठ्ठाळेचो मतदारसंघाचो येता तेन्ना तुवें तो तितलोच पट्टेकीन मानपाक जाय जरी तूं सत्ताधारी पक्षा बरोबर आसलो तरी सत्ताधारी पक्षाच्या बरोबर आसा कदाचीत तूं डॅव्हलपमेंट करपाक गेलो हरकत ना कारण तूं अपक्ष आमदार केलो कदाचीत आमी म्हणटा डॅव्हलपमेंट करपाक खरें म्हणल्यार तो तुळशीदास जाल्यार भाशण करता तूं उरपा जालो तुळशीदास पयलीं उलयलो पिटारान मातसो प्रोटोकॉल चेंज केलो तुळशीदास मागीर उलोवपा आसलो तुळशीदास जें कितें उलयलां न्हू तें 100% बरोबर आहा हांव मानता तेका कारण जेन्ना विरोधा भितर जेन्ना खंयचे पंच जावं कौन्सिलर रावताय न्ही अरे 4 दीस राव तो मागीर सेटल जातलो म्हणटा कोण म्हणटा खबर जे सत्ताधारी बरोबर रावतात ते आनी नांव पाड करप आनी गांवां भितर फूट घालप पावना खूब जाली भाशेचेर आमी झगडले भाशे खातीर झगडले आमी धर्मा खातीर झगडले आमी सगळ्या खातीर झगडले पण केन्ना एक जावप आमी एक जावपाचो वेळ हो आयज बी एक जावपा जाय ज्या पद्दतीन हे सरकार गोंय जे असे होलसेल रेटीन विकूंक खाता न्ही ते पळयले जाल्यार दुख्ख जाता पावन हांव उपकार करून आमदारा कडेन मागता बाबा तूं वांटेकार जायना तांचो त्या पापा फळ तूं भोगनाका ह्या सरकारान जर जायनाका कारण हे गोंयकार म्हण हांव तुजे कडेन नमळायेन मागता ह्या सरकारान कांयच दवरना पावन सगळ्यान उरले 16B 17 आनी 39 फाल्यां जावपाचे फाल्यां हो गोंयकारी गोंयच्या इतिहासांतलो म्हाका दिसता एक बरो विधानसभा जावपा विधानसभे भितर अशी बील पारीत करपाक सोदता जे विधानसभे भितर पारीत केले उपरांत खंयच्याच कोणाकय समज जर ह्या एखाद्या ह्या प्रोजेक्टा खातीर कोर्टाक वचपाक जाय जाल्यार 39 ह्या खातीर जर ते कन्वर्ट केला जाल्यार कोर्टांत सुद्दां वचपाचो अधिकार ना अशें तरेचे हे अशें घातक बील हे पास करपाक सोदतात भावानू आमकां गोंय वायनायट करपाचें ना जर माधव गाडगिलाचो जर रिपोर्ट जर कोणी वाचलो न्हू 2011 माधव गाडगिलान सांगले की केरळा भितर वायनाडा भितर अशी परिस्थिती जातली म्हणून सरकारान सिरियस घेतली ना पॉलिटिशनान सिरियस घेतलां कोणाकच पडून गेले ना मुखार कितें जाता तें मागीर पळय रे सद्या आमकां कितें मेळटा न्हू ह्या धर्तरेर रावली भावान आनी ताजे परिणाम कितें जाले पळय आनी गोंयच्या बाबतीत तेंच सांगलां ताणें म्हणून आमी आतां सरकाराच्या बरोबर रावनासतना भरवशा रावनासतना आमी गोंयकार म्हणून एक जावपाची गरज आसा काय ना हांव सांगता हांव काणकोणच्यान येत भावानो आतां ताणें सांगलें आपल्याचे 3 काय 2 कितें केसी आहाय म्हण भावना आमचेर ह्या डबल ट्रॅकिंगाक लागून केसी आसात जो कॅप्टन विराटो जो पळय हितून पावला MP म्हण ताजेरय केस आसा तोय आमचे बरोबर केसी आसा केसी भिवप ना भिवपाची गरज ना जो पर्यंत तुजी मनगटां भितर ताकद आसा न्हू भिवपाची गरज ना जसो मुख्यमंत्री सांगता तशें हांव तुमकां सांग भिवपाची गरज ना अरे म्हळ्यार कितें रे म्हणपाचे कापसता तुमी दवर आमी आसात तुमचे बरोबर आनी तो कोण तो अच्युत अच्युत म्हणटाना कांसुलार पयलीं मारात ताज्या कोण तो पळय आमकां कितें तो कोण तो भुतांनी येता तेजो प्रश्न भुतांनी हाडलो कोण तो आमकां जाय बरोबर न्ही ह्या भुतांनी हाती धरून कोण हाडला तेजे कांसुलार 4 मारात केस पळोवया मागीर कितें जाता ते भावानो इतलेंच सांगता आमी काणकोणकार तुमचे बरोबर आसात आसाय आनी आसतले इतलें सांगून देव बरें कर म्हणटा